गोंयांतूय कोविडाचो अलार्म. मास्क, सोशल डिस्टन्स पाळचे, वाशीन बुस्टर घेवचो. 60 वर्सां वेल्यांक बुस्टर जायच. एक्सपर्ट कमिटीची खासा बसका, लोकांक उलो. गोंयांत कायदो शिक्षण संशोधन अंतरराष्ट्रीय विद्यापीठाचें उक्तावण. Sancoale transit campus, permanent campus धारबांदोड्या. 20% seat गोंयकारांक, एंट्रन्स जुलयात. मया 200 ते 300 कोटीचो ट्युरिझम प्रकल्प, थीम पार्काचो प्लॅन, मेंटेनन्साच्या घाळपणाक लागून तळें ट्युरिस्टांक बंद. जीटीडीसीच्या अध्यक्षान केली मयेच्या तळ्याची पळोवणी. ओडीपी सस्पेंड केल्ल्यान मायकल अस्वस्थ, गुंतवणूकदारांक शिनाल बरें न्ही. ओडीपी करपी टीसीपी अधिकारीच मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले, नाजाल्यार चल्ले कोर्टात. जारी केल्ली सनदां रद्द करचे ना. अर्ज केल्ल्या वा अर्ज करपाचे प्रक्रियेंत आशिल्ल्यांची सनदां दवरल्यात होल्डार. चवकशी पुराय जातकच घेतलो निर्णय, विश्वजीत राणेन केलें स्पश्ट. फोंडकुलांचेर उपाय, पीडब्ल्यूडी घेता जेट पॅचर मशीन. मंत्रीमंडळाचो बावटो. फोंडकुलां विशीं म्हायतीक पीडब्ल्यूडीचें खासा ॲप. पुरयल्ल्या फोंडकुलांक 18 म्हयन्यांची वॉरंटी. गोंयांत कोविडाचो नेट वाडटा. दिसाक नवे 77 सक्रीय दुयेंती, 376. भारतात दिसाक नवे 5,500 वयर ॲक्टिव्ह दुयेंती, 29,000 पार. महाराष्ट्र, केरळात कोविडाचो नेट. कलंगूट पोलिसांनी केलें मसाज पार्लराचें इन्स्पेक्शन. 25 मसाज पार्लर आनी स्पांतले 20 बंद, 5 आशिल्ले उक्ते, 2 पार्लर चलताले बेकायदेशीर रित्या. फुडलो तपास चालू. पास्टर डॉमिनिकाच्या ट्रस्टाच्या मर्सिडीजाचेर टॅक्स माफी रद्द करूंक सरकाराच्यो हालचाली. 2024 दिल्ली टॅक्स माफी रिकव्हरीक नोटीस. डॉमिनिक हॉस्पिटलांत. वेंचणूक आयोग भारताच्या राष्ट्रपतीच्या वेंचणुकेची वेळापत्रक केलें जाहीर. 18 जुलयाक जातली वेंचणूक. राष्ट्रपती रामनाथ कोविंदाचो कार्यकाळ सोंपता 24 जुलयाक. मनसून गोंयचे शिमेर आडकलो. सप्तक जालें घुटमळटा. कारवारा 2016तूय असोच आडकल्लो. कारवारची वेधशाळा म्हणटा 12 जून मेरेन परिस्थिती अशीच उरपाची शक्यताय. राम सेतूचो जिओ फिजिकल सर्वे जालो. हिंद महासागरात पातळी वाडटा. सेतूचेर सँडबार ड्रील करून सेतूचे सॅम्पल. संशोधन प्रकल्प 3 वर्सां तडीक. एनआयओचो संचालक उलयलो. कदंबा परत पडली बंद. हे खेप पेडण्या केरी ते पणजे रुटार एक्सेलरेटर केबल तुटलो. कॉलेजीची भुरगीं, कामार वचपी लोक आडकले. वेव्हाराची नोंद नाशिल्ले 2 कोटीचे भारतीय चलना सयत कारवार रेल्वे स्टेशनार अटक. मुंबय सावन मँगलोर पयशे पावयतालो. पुलिसांनी केस दिली इन्कम टॅक्साक. सस्पेंड केल्ल्या कळंगूट, कांदोळे, हडफडे, नागवा, पार्रा, वास्को ओडीपी विशीं टीसीपीच्यो आदीं दिल्ल्यो एनओसी रिपोर्ट शिफारशी रद्द धरच्यो. चीफ टावन प्लॅनराची कलेक्टरांक कळोवणी. हणजूण पंचायतीन नामनेचो बॉलिवूड सिंगर आनी रॅपर मिक्का सिंगाक काडली नोटीस. दर्या देगेवेल्या विला बांदपाचें काम बंद करचें म्हूण नोटीस. थळावो रवी हरमलकरान केली कागाळ. केपेंचो आमदार घेवंक सोदता आपल्या कामाचें क्रेडीट. क्रेडीट घेवंक हरकत ना, मात कामां आडयता म्हूण आरोप आयकून घेवचो ना. केप्यां आजी माजी आमदारांचें वाजलें. एमईएस कॉलेज जंक्शनार फेटल एक्सिडंट. न्यू वाड्या वयलो 54 वर्सांचो प्रसाद फोंडेकार आक्ताक सोंपलो. 2 स्कुटरां मदीं एक्सिडंट. वेर्णा पुलीस करता फुडली चवकशी. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण शेनवाराक गोंयांत. पणजे नवीन कस्टम म्युझियमाचें करतली उक्तावण. टॅक्साचे ब्रेकअप, जीएसटीत आस्पावीत जाल्ल्या वेगवेगळ्या करा विशीं दितले म्हायती. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 55,000 वयर, निफ्टी 16,400.